आपल्या आजाच्या नावार आशिल्ली 2.60 लाख चौखण मीटर जमीन फटवणूक करून हडप करून भायल्या भायर कोणाक लाटल्या। सोयऱ्या मदल्यांनीच हे काम केला अशें म्हणत वासुदेव बोरकारान फोंडा पुलिशेंत ते संबंधित FIR केल्या, पूण पुलीस फुडली कारवाय करिनात अशें ताणें मिडियाक सांगले। आल्तीन पणजे रावपी वासुदेव प्रेमानंद बोरकार आनी ताची आवय विमल बोरकारान तिसवाडी दुबाविता आड फोंडा पुलीस स्टेशनात FIR केल्या। फटवणूक करून बोरी आनी केपेची तिजी जमीन बळकावपाक सगळ्या दुबावितांनी बनावट डॉक्युमेंट करून जमीन विकल्या अशें तिजें म्हणणें। जमीन व्यवहार करपी ताजीच घरची अशेंय ताणें सांगलें। आयकात ताजी कागाळ। सो आमच्यो प्रॉपर्टी आसा एक्झॅक्टली 2000 नंबर्स इन बोरी अजून पर्यंत जे म्हजे शेणजाच्या नावार आसा। शेणजो न्ही पणजाच्या नावार आसा आनी हांवें ताचेर कंप्लेन घाल्या। जो ऑल इंडिया रेडिओचो डायरेक्टर आशिल्लो पयलींचो वेणी माधव अलायज गिरीश बोरकार, जो पोएटूय आसा गोंयचो, तांणी 2015 प्रकाश उत्तम नायक म्हणून हाका बोरयेच्या 4 प्रॉपर्टी विकल्यो। हाज्या मागीर हांवें हांगा येवन 13 तारखेक कंप्लेन दिली। सर्टिफिकेट सगळ्यो चुकीच्यो लायल्या, म्हणल्यार आपल्या बापायचें नांव तो ओनर हे जस्ट ताणी हें केलां आनी सर्टिफिकेट डुप्लिकेट लायला। आवयचें नांव दाखयलें गोपिका, वेरेल्स आवयचें मॅरेज सर्टिफिकेट दाखयता नलिनी बोरकार। आनी आमी 13 तारखेच्यान हांगा आनी केप्यां आमच्यो प्रॉपर्टी आहा। केप्यां थंय दामोदर बोरकर आनी शैला बोरकर जे एक्स सरपंच आशिल्ले गोंयचे, तांणी विकल्या। फोंड्या भितर तांणी 3 फ्लॅटां घेतल्या शैला बोरकरान। हैदराबाद एक अपार्टमेंट, मुंबय एक अपार्टमेंट आनी आतां टोकार जे बांदतात। सो 2 तारखेक केप्यां आनी 13 तारखेक हांगा दिल्या कंप्लेनी। कंप्लेनीचें कांय जायना। ताका टोटल अरावंड 8 विकल्या। एकाचे म्हळ्यार 7 विकल्या, 8ची हांव RTI कॉपी मागल्या, ती विकल्या अकॉर्डिंग टू 114 फॉर्म। म्हणजे प्लेसीस सगळे खंयचे म्हणले? बोरये आनी केप्यां नागव्या आनी बोरये मटियार म्हणा, मागीर कलमामळ म्हणा किंवा हमराय म्हणा, अश्यो विकल्या हांच्यान। आपणे कागाळ केल्या, पूण ताजेर कारवाय जायना अशें म्हणत वासुदेव बोरकारान पुलिसांचेर पक्षपात केल्ल्याचो आरोपय केलो। म्हणजे दिस इज फॉर्जरी विथ फॉर्जरी, फ्रॉड, इम्पर्सनेटिंग टोटली। तालिगांव नागाली हिल्सान 4 अपार्टमेंटां, 5 अपार्टमेंटां एका बिल्डिंगान ह्या वेणी माधव हाजे खंयच्यान आयले इतले पयशे? एका ऑल इंडिया रेडिओचो डायरेक्टर खंयच्यान आयले? 10 वर्सां पयलीं रिटायर जाल्लो हो मनीस, खंयच्यान आयले? तुमकां लक्षात आयलें ना ही तुमची जमीन ना? कित्याक ह्यो आमी जाणा की ह्यो सगळ्यो जॉयंट प्रॉपर्टीज, म्हाका हांच्यानी विकल्यो तो म्हाका खबर ना। केन्ना विकल्यो ह्यो? 2015 विकल्या आनी जाका विकल्यो हो प्रकाश उत्तम नायक, हो कालूय आशिल्लो PI फुडें म्हज्या, आनी म्हाका भायर येवन सांगला तो गोविंद नायक तुज्या फाटल्यान आसतलो, हें ताणी म्हाका सांगलां। आनी ताणें एकदां म्हाका कॅबिनानूय घेवन गेल्लो 2-3 वर्सां पयलीं, 4 वर्सां पयलीं। सो इन शॉर्ट ही वॉन्टेड टू टेल मी दॅट don't play around with these people and they are not been arrested. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी सानिका नागवेकार।